आमची शाळा आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमची शाळा आमकां जाय. सोमारा पेडण्या नागझरची ही सरकारी शाळा सरकारूच बंद करपाचो प्लॅन करता म्हूण थळाव्यांनी गंभीर आरोप केल्लो. आतां अशीच तरेचो आरोप शिरोड्या तारीवाड्या वयल्या थळाव्यांनी केला. तारीवाड्या वयली मोडपाक पाविल्ली शाळा सरकारान नवी बांदता म्हूण सांगिल्लें. तेच प्रमाण शाळेची पोरणी इमारत मातये भरवण केल्ली. आतां 6 म्हयने जाले मात नव्या शाळेचो एक फातर लेगीत घालूना. सरकाराचें हें चल्लां कितें काय म्हणून शिरोडेच्या तारीवाड्या वयले लोक प्रश्न करतात. थळावो आमदार मंत्री सुभाष शिरोडकराचेरूय लोकांनी खंत उक्तायली. मोडिल्ले शाळेंतलीं कपाटां आनी हेर सामान अशें उक्त्यार पावसान भिजत पडलां. झडपीच्या इलेक्शना नंतर हांगा MLA येयल्लो प्लस झडपी येयल्ले आनी तेणी हांगा सांगलेलें तें हांवें आयकलेलें की जाली तुमची शाळा अमके दिसा भितर 28 तारखेक सांगलेलें ताणें 28 तारखेच्यान चालू करता अशें काम म्हटलेलें. ती आतां डिसेंबर 28 डिसेंबर जावन आज 5-6 म्हयने चालू जालो तरी सुद्दां त्या कामाक हात घातलेलो ना. तर हे हात न घालपाक कारण कितें आनी असो हात न घातले उपरांत भुरग्यांचें कितलें लुकसाण जातलें हें सरकारान तेजेर विचार करचो. शाळा चलतच ना त्यो शाळा तुमी सारक्यो करतात आनी जी शाळा चलता आनी जे शाळेंत वेव्हार चालू आसा ती शाळा कित्याक बंद करतात. आमचे जे हांगसर बरे घटघट दानगट अशें काम करपी तडाडीचे मनीस आसा पळय तेंच्यान खूब प्रयत्न केले पूण तांकां आजून जाय तशें यश मेळना म्हणून शाळा ही आजून अशी उरता. आनी आमी नकळो हातीचें सामान जें कितें सगळें आसा पळय तें सामान पळय विकरत पडलेलें आसा तें पिड्यार जाल्लें आसा. पावस आतां तरी पूण थांबला फुडें आतां पावस येयला तें गेलें सगळें. शाळेक आतां 60 वर्सां जालीं हांगा. शाळा मोडून उडयल्या मोडपाक काय न्हू तें हांगा नांव आसा गांवाचें नांव आसा एक शाळेक शीर तारीवाडा हें नांव आसा ही शाळेक. म्हणटकीर ती शाळा आतां कित्याक उरता आनी कित्याक ही शाळा जायना तें आमकां कळपाक जाय. आनी जर ही शाळा तर जायना जाल्यार हो हांगा इलेक्शन बूथ आसा. हांगा इलेक्शन बूथ आसा हांगच्या आसकण पर्यंत हे फाटीन देवटेपाट हो इलेक्शन बूथ आसा. आनी जर ही शाळा आतां हे तर हांगा 8 दीस भितर ही शाळेचें काम चालू करिना आनी जर तेंचे कडेन तें जायना जाल्यार तेणी आमकां सांगचें. आनी जर हांगा शाळेचें काम जायना जाल्यार हांगा बूथ आसा तो आमी इलेक्शन बूथ हांगा करपाक दिवचो ना असो आमी सगळ्यांनी ठराव घेतलेलो आसा. आनी आमी उलयला राती सगळ्यांनी वोटिंग करचें ना काय बूथ करपाक वोटिंगूय करचें ना आनी हांगा बुथूय हो जावचो ना बुथूय जावचो ना कारण त्या टायमार सगळे येतात. आतां कितें जालें जो पर्यंत आमी उठना तो पर्यंत ते उठना. आयज आमी उठले थंय बेतो पडलो मायणा हेर एक रस्त्याक फोंडकूल पडलेलें कितले दीस जाले थंय फोंडकूल आसा. आयज तांकां कोणी सांगलें तुमी हांगा येवपाचें आसा मिडिया येवपाचें सगळे लोक हांगा जमपाचा थंय बेतो पडलो. भुरगीं आशिल्लीं ती भियोन पालकांनी थोडीं भुरगीं काडून दुसरी स्कॉलान घातली कित्याक शाळा जायना अशें म्हणून. आनी कांय पालकांक फोर्स करून दवरून भुरगीं अजून आतां पळय शाळा चालू आसा ती बी वयर देवळे कडेन आमचे ते राजेश तारी म्हणटा तेगेले घरान चालू आसा भुरगे थंय शिकतात. सो आतां नवीन वर्सा तांकां थंय धाडटले तुमी. नवीन वर्ष आमी आतां जून आमी हो म्हयनो दिता न्ही तांकां. हो म्हयने भितर शाळा तर उबी जायना जाल्यार आमचे कडेन दुसरी पार्टी आसा आमी ते पार्टेक हें करतले की आनी कोणी पॉलिटिकल तर हांगा इनवॉल्व जाता आनी तो तर आमकां शाळा बांदून दिता जाल्यार आमी अवश्य ताका सपोर्ट करतले. तुमी कित्याक डिले करतात. तुमी भुरग्यां कडेन खेळटा काय आमचे कडेन खेळटा हें राजकारण तुमी सायडीन दवरात. सो 8 दीस दिता तुमी गव्हर्मेंटाक. हय 8 दीस दितात. 8 दीस भितर शाळेचें काम जायना फावंडेशन पडपाक जाय. फावंडेशन पड शाळा उबी जावपाक जून म्हयनो म्हळ्यार शाळा उबी जाता कारण आतां पावसान सगळे बिल्डिंगी तुमी उबी करतात. पूण फावंडेशन घातलां मरे पयर फेब्रुवारी म्हयन्याक. ते बेश्टे नाल्ल फोडून गेल्या. शाळा मोडची पयलू भाऊन एकूच काम केलां. आमी रिक्वेस्ट केल्लें भाऊ जे नळे आमी मोडून नळे भुरग्यांचेर पडपाचें आशिल्लें पूण भाऊ कडेन रिक्वेस्ट केलें. भाऊ ते शाळेक कितें भाऊन आमकां पत्री दिलें. एक सायडीन आमी ते शाळेक पत्रे घातले इतले भाऊन पत्रे घालून दिल्ले आनी ते बी आमी घालून घेतले भाऊन पत्री दिल्ली म्हणून. द वॉयसा खातीर रिपोर्टर स्वप्नेश च्यारी. The Voice for Goy.